सर्वे स्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. समात्यावा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोमिया. मातेवासो शुभ वर्तमान आणि आवस्वर 2 आणि वळी 1 ते 12 पर्यंत. Matthew's Gospel chapter 2 and verses 1 to 12. उदेंतीचे ज्योतिषी. जेजू जुदेया प्रांताच्या बेथलेहेम शहरांत जल्मलो. तवळ हेरोदो राजवट चलयतलो. जेजू जल्मल्ल्या उपरांत उदेंतीतावन थोडे ज्योतिषी जेरुसलेमाक येवन विचारूंक लागले, जुदेवाचो राय जावच्याक जल्मला तो भुरगो खंय आसा? उदेल्लें तें ताचें नेकेत्र आमी देखलें आनी आमी ताका नमस्कार करूंक म्हणून आयल्या. हें आयकून हेरोद राय सगळो घाबरलो आनी तेच परी सगळें जेरुसलेम. तवळ हेरोदीन प्रमुख याजकांक आनी लोकांच्या शास्त्रांक सांगत आपयले आनी क्रिस्त खंय जल्मोसो आसलो ते विशीं तांचे लागीं विचार केलो. तांणी सांगलें, जुदेयाच्या बेथलेहेम शहरांत, कित्याक प्रवाद्यान अशें बरयल्लें आसा, आनी तूं जुदा प्रांताच्या बेथलेहेमा, जुदाच्या मुखेल्या मदें तूं बिलकुल अति ल्हान न्हय, कारण तुजे तान उपजतलो एक पुडारी, इस्रायलाक म्हजे परजेक चलयतलो गवळी. तवळ हेरोदीन त्या ज्योतिशांक कुशीन आपयले आनी तेणे केत्र तांकां दिश्टी पडिल्ली वेळगडी तांचे तावन समजून घेतली. उपरांत ताणें तांकां बेथलेहेमाक धाडले म्हणून वसा आनी बाळकाची 17 सोदनां करा. तो तुमकां मेळटस हांगा येवन म्हाका खबर दिया. हांवें वचून ताका नमस्कार करीसय. रायाचें उतार आयकून ते भायर सरून गेले. तेदवा उदेताना तांणी पळयल्लें नेकेत्र परत्यान तांचे मुखल्यान वेतलें तें आनी शेकी बाळूक आसलो त्या जाग्या वयर वचून रावलें तें तांकां दिसलें. नेकेत्र पळोवन ते भोव चड संतोश पावले. थंय घरांत भितर सरून तांणी बाळकाक ताच्या आवय मरिये सांगता देखलो हांगासर पडोवन ताका नमस्कार केलो. उपरांत आपलीं दिरव्यांची चिलां उक्तीं करून तांणी ताका अर्पिल्ल्यो कानिको, भंगार, धूप आनी रक्ताबोळ. पूण हेरोदीस अशीं तांणी फाटीं वचनाये म्हणून देवान तांकां स्वप्नांत ताकीद दिल्ल्यान दुसरेच वाट धरून आपल्या गांवाक ते फाटीं गेले. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. भितर सरून तांणी बाळकाक नमस्कार केलो आनी आपली दिरव्यांची चिलां उक्तीं केलीं आनी तांणी ताका अर्पिल्ल्यो काणीको. तेस जेजूक तुमकांच एक काणीक जावन भेटोवंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान, देवान रचलेल्या हर एका रचनेक उजवाडाची गरज आसा वय मू, वाऱ्याची गरज आसा वय मू, उदकाची गरज आसा वय की न्ही, मातयेची गरज आसा वय की न्ही. आतां हें वारें म्हणटाना, उदक म्हणटाना, उजवाड म्हणटाना, माती म्हणटाना हर एकल्याची गरज आसा म्हणटा आसतना हांगा तावनूच हें सत तुका आनी म्हाका आमकां कळीत जायचें. हांवें केदाळे कोणा कडेन उलयल्ल्या वेळार सांगचें, तुवें सेवचें वारें तेंच सायबा, हांवें सेवचें वारें, तुवें पिवचें उदक तेंच सायबा, हांवें पिवचें उदक, तुवें आसा त्याच उजवाडांत आमी आसा त्याच. मागीर कित्याक ही जात कात, कित्याक हो धर्म, कित्याक व्हड आनी ल्हान, कित्याक दुबळो या ग्रेस्त, शिकपी अशिकपी. भाऊ नवीन आस्पत्रांत आसा आनी काल सकाळीं भावा स्टॅनीक थंय धांवन फोन आयलें रगत जाय म्हणून. आनी भाव स्टॅनी आनी आमचो भाव बेन्ना दोगी धांवले रगत दिवंक. मात्र न्ही, मागीर सांजेर त्या भयणीन म्हाका फोन केलो, हे दोग न्हय आसतना एकलो मुस्लीम भाव थंय रगत दिवंक आयला. रगत कोणाचें जाता आमकां? आमचो जीव वाचोवंक रगत क्रिस्तांवांचें जाता, हिंदुवांचें जाता, मुस्लिमांचें जाता, दुबळ्यांचें जाता, ह्या ग्रेस्तांचें जाता, शिकलेल्यांचें जाता, शिकनासलेल्यांचें जाता न्ही गी. मागीर आमी इतले पिशे कित्याक जाल्या? कित्याक म्हळ्यार आमी सत नांव देखून
देखून आज जेजून आमकां सांगला सता वरी स्वतंत्र जाया. कोणा वरी स्वतंत्र जाता आमी? तुम्ही सत जाणा जाता जाल्यार सत तुमकां आज हांव तुमकां सांगता, ह्या सतान म्हाका सुटका दिल्या. देखून ह्या संवसारांत जिवंसो हांव मनशान केल्ल्यो खंयच्यो रिती रिवाज्यो धर्म कायदे कानुना ह्या जात कात धर्म हांव पाळिना, कित्याक तातूंत कांयच ना. पूण तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक मनीस जाल्ल्या सर्वांक संपूर्ण तरान जिवीत दिवंक शकलो आसा. ताका वळखा. आतां कोण म्हणल्यार आज आमकां कळटलें. देखून आयच्या पयल्या वाचपांत आमी वाचता इसायाच्या बुकांत वचो 60 वळ पयली कितें म्हणटा का आयसाया 60 वर्स 1. जेरुसलेमाचें वैभव. तुजो वैभव. आतां जेरुसलेम सोडा थंय. तुजो वैभव. आतां तुकाच तुज्या जेरुसलेम चिंत. तुजो वैभव चडा जाय वाडा जाय तर उठ उठ. परजळीत जा. उठ म्हळ्यार हांगा उठा नाकात. संवसारान न्हिदलाय तर, संवसाराच्या गुलामपणान न्हिदलाय तर, पत्काच्या काळोखान न्हिदलाय तर, ना समजून या अज्ञानांत तुम्ही न्हिदलाय तर, खंयच्या पितेसपणान तूं न्हिदलाय तर, कित्याक एका काळार हांव तूं संक्रांती आसलो, पितीसपणे आसलें काळोखी आसलें बाताकी आसलें मात्र न्ही संवसाराचे रिती रिवाज कायदे कानुना म्हणून गुलामपणान ते आसलो. आसाय तर देवाचे उतार म्हणटा उठ उठ परजळीत जा. आनी परजळीत जा. आमी केन्ना वेळा परजळटा काळोखान की उजवाडात? तरी परजळ जाय जाल्यार तुमी काळोखाक वसाचे की उजवाडाक येची? अळे तुमी सांगतात. आमी परजळा जाय तर उजवाडाक जाय. वय मू काळोखान रावल्यार आमकां परजळ कितली सोबीत न्ही सोबायाची बावली तूं जाल्यार काळोखान तूं सोबताय. देखून पुराय फोटो काडटाना फोटो तूं गेल्या स्टुडियो गेल्या ते तुमी सगळ्यो लायट ऑफ करून तुमचो फोटो काडटात. ना गे कशी काडटात? हो सगळ्यो लायट ऑन आसात. मागीर त्यो थोड्यो सत्र्यो आसात. सत्रेर पडलो प्रकाश तुज्या तोंडार पडाचे आनी तूं बरी हिरो दिसाचे हिरोईन दिसाचे आनी तुजो परजळ वाडाचे सोडाचे म्हणून वय की न्ही? मात्र न्ही दोळे मिनट करताय गे. दोळे बरे उक्ते दवर आनी बरें स्मायल प्लीज म्हणटात. वय म्हणून काळोखांत स्मायल प्लीज म्हळ्यार परजळटाय. एकलो फोटोग्राफर ताका म्हणून सवय खंय मोरना जाग्यार आपयलें ताका ती फोटो काडूंक. मोर्न मेल्ल्या मनशाची फोटो काडटा स्मायल प्लीज म्हणटा खंय वो मेल्लो म्हणी स्मायल दिताय. तशें काळोखांत आसल्यार तुवें स्मायल दिल्या काय पळय फरक पडटाय. थोडी आमी उजवाडांत आसून स्मायल दिना देखून आमी परजळाना. पळया तुमी मेल्ल्यांक स्मायल दिया. पळोवन आसा नाकात मात्र. पळोवन आसल्यार ती स्मायल जायना. ते आसतलो पिसो ह्या कोणाक पळयलाय तो पिसो म्हण तूं आसताय न्ही. भवानी एपटी सांगिल्लें न्ही हांगा. पळया भाव भयणीनो तुज्या मुखा म्हळ्यार परजळ तुवें जोडीच जाल्यार कितें म्हणटा देवाचे उतर उठ परजळीत जा. तुजो उजवाड आयला. उजवाड आयला त्या उजवाडाक ये तूं. भायर बरें उजवाडलां तुवें बरें कन्न कर्टन घालून बागील बंद करून जनेलां बंद करून लायट ऑफ करून न्हिदलाय परजळीत जाताय तूं. तुजो उजवाड आयला तूं त्या उजवाडा सरशी ये आनी तूं परजळीत जाताय. कीर्तन 34 वळ 5 हांवें सांगलां तुमकां हाज्या पयलें जायते फावटी हें उतार खाण दिलां आमी. कीर्तन 34 आनी वळ 5 साम 34 वर्स 5. ताचेर नदर लया. त्या उजवाडाचेर तुजी नदर घाल आनी तुमचे मुखामळ परजळटले. देखून हांगा पळया म्हजे मुखार येले उजवाड आसात वय मू वय की न्ही. हॅलोजन लायट्स आसात हे LED हे आसात की ना. ताजो उजवाड खंय पडटा म्हज्या? तूं उजवाड आसतना नाचलो परजळटाय. सांगा उजवाड नाचलो जाल्यार हांगा आतां एकूच फावटी करंट गेलो जाल्यार आमचे UPSाचेर आमचें कनेक्शन आसा हे लायट इल्ले 2 आसतात त्या दाळा मास्क वय मू आनी तुमी पुस्कू कित्याक हांव इल्लो तरी उजवाडांत आसतना हांव तुमकां दिसता थंय कांयच उजवाड आसना वय मू.
तुमकां पळयतना हांवें सोदी आसात गे गेल्यात गे म्हणून. थंयच जनरेटर ऑन जालें, हांगा स्विच ऑवर केलें, फट्ट करून उजवाड आयलो. सक्क दिसलें म्हाका. समजाता वो आमच्या दोळ्यांक दिसता उजवाड. पण हांगा देवाच्या उतर तुका आनी म्हाका आपयता त्या उजवाडा सरशी न्ही. सूर्य उदेला न्ही, दीस उदेला म्हाका दीस उदेला, जेजुको म्हज्या अर्गा दिवसो दीस उदेला म्हाका दीस उदेला, जेजुको म्हज्या. सबाजान तुमी चिंता सूर्य उदेला देखून जेजू अर्गां दिया. न्ही, तो दीस न्ही, वो उजवाड. कितें तें किर्तन 34 आणि 5. ताचेर ताचेर नदर नदर लाया आणि तुमचे मुखामळ तुमचे परसळटले. मुखामळ परस जळतले. कोणाचेर नदर लाया? नदर तुजे जेजूचेर दवर मनशा, बेरान तुजे पिडेचेर लोट कणशा. नदर तुजे जेजूचेर दवर मनशा, बेरान तुजी पिडेचेर. आमकां बेन दिसचें दिसाक गिरातीक. तुमी बशे दिसाकी बी येतात. बेरांत केदाळा दिसाक बेरांत आसाय. चलोंक दांटून पडटा म्हणून तें आपटाता म्हणून बेरांत आसाय. रातीक पोर एक दीस सकाळी सकाळी मिसाक हांगा येतना बरो पावस येता. हांगा येताना लायटी गेला, करंटी ना. काळोख तो काळोख. फाटी वचून सत्री हाडली हांवें, लायट हाडूं ना. मागीर सासपोन म्हणल्यार बरी. एक पांय दोन परतून आनी एक पांय दोन खंय मॅट सुकात जाल्यार मागीर हांगा पांयाची कीळ सुकात जाल्यार हांगा मीस ना न्ही. हांकां खबर ना कशें सासपोन म्हणल्यार बरी. ल्हान भुरगें पळय सोलोंक शिकच्या पयलें दोन पांय सकला दवरता, परतून हात दवरता. कशें देवून आयलो. तुमकां समजना. तुमी सोलोन आयले जाल्यार तुमकांय समजा तें काळोखान सोलोंक कितले कश्ट म्हणून. वय आत्मी काळोख आसल्यार जीव तितलेच कश्ट भाव भयणी न्हू. आत्मी काळोख तुजे ते म्हणजे ते आमच्या तें आसा जाल्यार जीव की कश्ट आमकां. हर एक घडी भिरांत, कावजेनी, आकांत, कंत, बेसाराय, हिराराय, निरासपण, एकसूरपण, मात्रणी, सोलवणी हें सकट तुका दिसता. पूण आत्मीक उजवाड तुका आसा तर बेंबेरांत म्हाका ना, कंत म्हाका दोशी ना, धैर्य देता म्हजो जेज कश्टांत पडटाना. बेंबेरांत म्हाका ना, कंत म्हाका दोशी ना, धैर्य देता म्हजो जेज. फाटल्या 29 वर्सां जावन हांव तुमकां सीद सांगता, ह्या आत्मीक दैवीक उजवाडांत हांव जियेता देखून भिरांत ना म्हाका. कसलीच भिरांत ना. ह्या घडी हांव मरता म्हळ्यार म्हाका भिरांत ना. तुमकां आयली भिरांत आसूं पूण नाका फातर वचनाकात ना. कित्याक आमी उजवाडांत आसतना खंयचोच काळोख आमकां दोशी ना न्ही. रातीचो आमासेचो या महालया अमावास्या तो काळोख न्ही, आत्मीक काळोख. देखून उजवाडाक देखून ह्या उजवाडाक या म्हणटा. तुजो उजवाड आयला देखून उठ, परजळीत जा. सर्वेस्पराची महिमा तुझेर आणि परजळटा. ते दाळा सरस्वती महिमा तुजेर परजळटली. ह्या उजवाडान तूं आयलाय तर, ह्या उजवाडान तूं चलताय तर, ह्या उजवाडान तूं जियेता तर सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परजळटली. नाकात गे तुमकां साबार जाण संवसाराची महिमा नांव जोडूंक गी, पदवी गी, शाबासकी जोडूंक गी ती नाकात. भाव म्हयने ती सोडा. सरस्वराची महिमा शांती, समाधान, संतोष, मोग, मैपास, दया, माया, काकलत, उल्हास, मात्रणी, सुटसुटीत, उर्बा, उमेद. सरस्वराची महिमा जिवीत. जेन्ना म्हळ्यार जिवीत भरोन भरोन आनी भरोन भरोन तो म्हळ्यार कितें गट्टी जेवला आनी व्हडलो देंग काडटा कगन तशें गी. दीस आन दीस कितें जायचे तुजें तें दिसून येचे. मोगाचो उजवाड, कुरप्याचो उजवाड, जानव्याचो उजवाड, शांतीचो उजवाड, समाधानाचो उजवाड, काकुलतीचो उजवाड, मात्रणी ह्या आत्मीक उजवाड, जिविताचो उजवाड तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें दिसून येचे. देखून तूं तुका आपयलां सरस्वतीची महिमा तुजे परजळटली. पळय प्रत्वेर अंधकार विस्तारला. पळयान गी लोक अंधकारांत आसा. संवसारांत आतां सूर्य उदेला जाल्यार बाव भयणीनो जावं पुरो आमच्या दोळ्या मुखार उजवाड आसा. पूण जायत
त्या संवसारी लोकांच्या मनांत काळजांत तांच्या चिंतनांत उतरांत तांच्या जिणेंत काळोख आसा. कसलो काळोख? आत्मी काळोख. बेरांत कावजेनी आकांत लज जावं मर्याद निरासपण एकसरपण सलवणी मातोणी एका तरेची कितें म्हणटा खांपणी. पण आमकां ना, म्हाका ना. हांव सदां सांगता ना, पृथ्वीर कार पडला पूण आणि राष्ट्रांचेर काळोख. आनी राष्ट्रांचेरी संवसाराक चिटकून संवसाराक आशेवन तेंची येतात राष्ट्रां. आज पळया न्ही की तांकां न्हिदोंक वेळ आसा गे, तांकां सारकें खावंक जेवंक वेळ आसा गे, तांकां कोणाकी मेळोंक वेळ आसा गे. तुका आनी म्हाका आमकां हर एकाक कोणाकी खंयचो वेळ असो अभाव आसाय. अय्यो म्हाका न्हिदोंकूच वेळ मेळना, म्हाका खावंकूच वेळ मेळना आसाय. संवसारी मनशांक ती कळटा. तुका आनी म्हाका आमकां म्हाका हर एकाक म्हाका वेळ आसा. खंयच्याकच म्हाका वेळ उणो जाल्लो ना येदोळ ह्या उजवाडाक आयिल्ल्या उपरांत. खंयच्याकच वेळ ना म्हणूंक जायना हर एकाक. पूण पृथ्वीर अंधकार राष्ट्रां काळोखांत आसात तरी तुझेर सर्वेस्पर वयर सरता. कळ्ळें न्ही? काळोखांत असलेल्या काळोखांत आसो सोडप. पूण तुजेर म्हजेर आमचेर उजवाडा तशें आयिल्ल्यांचेर उठलेल्यांचेर आनी परसळी जाल्लेल्यांचेर कितें जालां? सर्वेस्पर वयर सरता. कोण वयर सरता? सरस्पराक न्हेसोन आसांव आज आमी, ताजो वैभव जोडून आसांव, ताजी महिमा पळोवन आसांव. हें भाग ना भाव म्हणजे संवसारी मनशांक ना. आनी ताका समजना आमी उलयतना आमकां आयकता आनी ते म्हणटा हे पिशे म्हणून. साबारपटी म्हणजे ಎಂತ चिंताप सौम्या आमकां मेळिल्लें कित्याक तांकां आनी कितें दिवंक ना? विगिंदी तांकां विगिंदी जे म्हणून तुमकां सगळ्यांकी. संवसारी मनशां म्हाका दिल्लें ताका आमी दिनाका न्ही. पण आमकां तशें न्ही. वो परजळ वो उजवाड तुजेर म्हजेर आमचेर देखून तो म्हणटा उजवाड आयला उजवाड आयला संवसाराचो उजवाड आयला जेजू आयला जेजू आयला सोडवोन दा जेजू. Alleluia, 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 alleluia. गीत गावया आमी उजवाडांत जावन देखून अशें आमकां हात उबारून संतोशान उमाळ्यान न्ही परत्या मोगान आमी गायन करूं शकता. कित्याक आत्मीक उजवाड तुमच्या थंय आसा देखून. वचू उजवाड सांगचें न्ही तुमच्या इगर्जांनी गायन करतना तुमी केन्ना हात उबारतात गी सांगा. हांव गेलां जायत्या सांगचें न्ही जायते कडेन गल्फांत आनी हेर देशांक गेलां देवाचें उतार दिवंक. हे संवसारी मनीस ग्रेस्त मनीस व्हडले मनीस पदवेदार इगर्जेन कशें बसतात जाणात गे तुमी? सूटबूट घालून येवन पांयाचेर पांय घालून हात बांदून देवावानी येत व्हरते म्हणल्यार बरी. पूण हांगा तशें हांगा कोणी पांयार पांय घालून बसलो हांवें पळोवना. कित्याक कित्याक कोण पळय जावं पळय थोडी कोणाक उजवाड मेळूंक ना ती काळोखांत आसली काय हात बांदून रावतात. नाजाल्यार 99% हांगा ह्याच जाग्यार हांव पळयतां आपशंत आमचे हात वयर येतात, आमचो ताळो भायर येता, आमचे तोंडां परस जळटात, सकयल सांगाता मेळून गायन करतात. खंय सरी आसाय अर्थ कितें? उजवाडांत आसल्यार मात्र हें साध्य भाव भयणीनो. काळोखांत आसल्यार हें खंडीत साध्य जायना. कित्याक तुमी हांव सेमिनारींत आसतना आयकचे गेल्यार हांव हेरांय हात उबारतना हांव उबारिनातलो. केदाळ म्हजो अहंकार सोडिनातलो, म्हजो गर्व म्हाका सोडिनातलो. कित्याक हांव आसलो काळोखांत. देखून देवाची महिमा म्हजेर नातल्ली. आज खंयच्या जाग्यार ताची स्तुती करतना ताका वाखाणतना ताची महिमा आमी पळयता. देखून आज तशें जायचें आमकां बंद पासनात आसा तें तुमकां बांदून घालांगी. अयो इशीन तशीन पळोवन हात उबारता गे आमी. स्पॉन्टेनियस म्हणटा न्ही गी. कितें म्हणटात? इमिडिएट एकाचपणे इमिडिएटली म्हणल्यार बरी वय मू.
केदाळे हांगा म्हणून न्ही आतां भायर आमी सांगता म्हणून जेवच्या पयले मागणें केलें एक गायन केलें तक्षण सकट सांगता मेळटात की ना उजवाड खाली भितर मात्र न्ही बाब हर एका जाग्यार वो दैवीक उजवाड तुवें आपणायलाय तर राष्ट्रां काळोखांत आसात आसूं दीत तरी तुजेर सर्वेस्पर वयर सरता तुजेर सरस्पर वयर सरता तुवें ताका उंच उबारता ना तो तुका उंच उबारता न्ही किर्तन 60 आनी 6 आनी वळी एक कितें म्हणटा किर्तन 60 आनी 6 वळी एक साम 66:1 देवाक जयकार कर देवाक जयकार कर सगळे पृथ्वे सगळे पृथ्वेन जयकार करतना हाज्या पयल्यान तुमकां हाजें देवाचें उतार दिलां मनीस मात्र देवाक जयकार करिना सगळी पृथ्वी न्ही सूर्य तुका नांव वाडटा चंद्र तुका वर्णयता पृथ्वी तुका वाकांत दर्यो तुका गाजयता सूर्य तुका नांव वाडटा चंद्र तुका वर्णयता पृथ्वी तुका वाकांत दर्यो तुका गाजयता आमी सोमयाची स्तुती करया आमी सोमयाची महिमा गावया आमी सोमयाची स्तुती करया आमी सोमयाची महिमा पळया न्ही सगळी पृथ्वी ताका जयकार करतना ताजो उजवाड तुजेर ताजी महिमा तुजेर परजळटात साबारपणी आमकां कळीत ना जेन्ना आमी ताची स्तुती करता स्तुतीच्या सिंहासनाचेर तो येवन बसता खंय आमच्या स्तुतीच्या सिंहासनाचेर तो येवन बसता ताका देवाक सकला हाडूंक सुलाभ सरस्परा देवाक सरकार बसलेल्याक सकला हाडूंक कशी सुलाभ स्तुती करा ताची स्तुती करा देवा बापाची स्तुती करा स्तुती करा ताची स्तुती करा देवा बापाची स्तुती करा रोसनाराची तुम्ही स्तुती करा देवा बापाची करा धन्या देवाची स्तुती करा देवा बापाची स्तुती करा ताची स्तुती करा देवा बापाची स्तुती आज हें साद्य उजवाडांत आसल्यार मात्र कोण आत्मे काळोखांत जी येता तांकां हें करूंक जायना देवाची महिमा तुज्या परजळटली राष्ट्रां तुज्या उजवाडाशी येतात आनी ते दाळा उजवाड जणूक ही काळोखांत आसली तुजे सशी येतली काल बाबा मातेसान हांगा एक ल्हानशी एक अर्गान दिताना साक्ष दिली ताणें आतां रिक्षा घाल्या ताज्या रिक्षार एकली दनबईन खंय येतली येता येताना उलोवन गेलो म्हाका त्या कॉलेजीन वचून कावन्सिलींग दिवंक आसा म्हणटाना ओ म्हणालो भाऊ उजवाडांत आसलो भाऊ म्हणालो ते कावन्सिलींग खंयच्याक उपकारना सिस्टर कावन्सिलींग दिवन कोणें बरें जाल्लें ना सिस्टर देवाचे उतार दिल्यार मात्र देवाचे उतार आयकून देवाक वळखल्यार मात्र 7 जाणां जाल्यार मात्र आमी जिवीत जोडटा म्हूण सांगतना तुवें सांगचें सोमा बाबा म्हणाली खंय तुवें सांगचें मागीर हांव थंय वचून देवाचें उतर आयकून उजवाडा हांवें आपणाला म्हणटना म्हजे फादर जेरी विशान तो म्हजो दायजी म्हणालो की तो म्हजो हांव तुमचो दायजी गरजेचें न्ही हांव तुमकां जायजे गरजेचें हांव तुमचो दायजी जावचें गरजेचें हांव तुमकां हे तुमी म्हाका आमी हेरांक जावची जायजे देखून राष्ट्रां तुजे सरशी येजे न्ही आस्पत्रे येजे राष्ट्रांनी तुजे सरशी साबार जाणांनी म्हाका विचारलेलें आसा फादर आतां तुमी भायर वचून रितीत दिनात गी एका काळार भायर वचून दितालो आतां गरज ना आतां भायर आसले हांगा येतात समजता म्हाका देवान उगडापें केल्लें गोंया आमी वेतेले हांव आतां वेचें बंद केलां त्या कोरोनान आमकां वसान अशें केलां नोरोणान न्ही कोरोनान आतां गोंयची पळय हांगा आमकां आनी खंय वेची गरज ना राष्ट्रां तुज्या उजवाडा सरशीं येतात उडोली हांगा बाबा विक्रमान एक प्रस्ताव काडलो न्ही कित्याक हांगा येतात कितें सोदून येतात शांती समाधान समाधानाचो जागो म्हणालो तो वय मग ऐकले मग तुम्ही
समाधान जागोंक कितें सोदून येतात? आमकां तो समाधान ना जाल्यार आमी समाधानांत आसल्या मात समाधान सोदून येतात, आमी उजवाडांत आसल्या मात उजवाड सोदून येतात, आमी मोगांत आसल्या मात मोग सोदून येतात, वय की न्ही? म्हणून ताणें आनीक उल्लेख केलो, जर हांगासर आयिल्ल्या सगळ्यांकी मोग मेळटा, हांगा आयिल्ल्या सगळ्यांकी आमचो एकामेकाचो सहकार मेळटा, तर हांगा हॉल भरते आसले म्हणाल, वय मो सत. देवाचें उतर सांगता, राष्ट्रां उजवाडास अशीं येतलीं आणि राय तुझ्या उदेवाच्या पडसडाशी. आनी कोण राष्ट्रां मात राय येतले. कोण येतले? देखून ह्या जाग्यार तुम्ही पळयतात, राय येतात, धनी येतात, बिझनेसमॅन येतात, आनी कोण ह्या जागी येतात, धनभयणी येतात. आयल्यात आदल्या एका वस्तेरेंत एक धनभयणी आसली 5 दिसांच्या वस्तेरेंत. लास्ट म्हसो कोणाक खबर ना, म्हाका पयल्यान खबर आसलें, कोणाक सांगून हांवें. हाच्या पयलें ह्या जागी आयल्यात, तुमच्या सांगात बसोवन आयकोन गेल्यात. तुमकां विचित्र दिसूंक पुरो, पूण हांवें तुमकां सांगून आपण देवाचें उतर सत, राय तुज्या उजवाडास अशीं येतले. तुझे दोळे उबार आणि भोवती दिश्ट लाय. त्या दाळा पळय, कोण आयल्यात पळय, राय आयल्यात, धनी आयल्यात, तुका शिकयल्ले शिक्षक आयल्यात, प्रिंसिपल आयला, टिचर आयल्यात. येतात भाव भयणीन, आयल्यान मात्र आनी मुखारी म्हजेच अशी म्हणा नाका. तूं उजवाडांत आसा तर उजवाडास अशीं येतात. तूं समाधान आसा मनीस जाल्यार समाधान सोदून तुजे सशी येतात. तूं मोगान बरला तर मोग सोदून तुजे सशी येतात. तूं कुरप्यान बरला तर ती कुरपा सोदून तुजे सशी येतात. देखून आज जायचे तुजे सशी येजे राणी, तुजे सशी तांणी येजे जाल्यार तुवें घाले हांगा नोटकांनी हरोवची गरज ना वोटा खातीर. कितें जाय जेवें तुवें तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें उजवाड आसा. कसो जेजू तें आसलो, जेजून म्हळें न्ही, जुवांस वंजेला 8 आनी 12, जॉन चॅप्टर 8:12, जेजू कितें म्हणालो? जॉन 8:12, जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो उजवाड देखून ताजो पाटलाव करा. तो उजवाड संवसाराचो उजवाड देखून जेजूच म्हणटा, हांव उजवाड देखून संवसाराचो उजवाड देखून म्हजो पाटलाव करता तो. काळोखान चलचो ना. देखूनच तुमी उजवाड जाल्यार तुमचे सशी तुज्या सशी आयिल्ल्यां की तूं काळोखाक धाडिनाय, त्या उजवाडाक तूं हाडताय. आतां तुमकां हांगा येवन हांगा उजवाडांत आसलेले आमी देवाचें उतार दिवन तुमकां उजवाडाक हाडलां की काळोखाक व्हेलां? काळोखाक व्हेलां जाल्यार तिका सांगा. उजवाडाक आयल्यां की ना? काळोखांतल्यान उजवाडाक पावय म्हाका, असतां सताक वाट दाखय म्हाका, मरणांत जिविताक उतरय म्हाका. तुजे दायेन सदांच म्हाका चलय म्हाका, सोदून तुका आयलो सोमिया, तुजे घरी पावलो, काळोखांत हांव थकल्लो सोमिया, उजवाड तुजो. आज हांवें भरपूर उजवाड जोडला ह्या जेजूतावन. देखून ताणें म्हळें, हांव संवसाराचो उजवाड, म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना. हांव धैर्यान सांगता, ह्या उजवाडाचो हांवें पाटलाव करूंक सुरू केल्ल्या दिसांत हांव न्हू खंयचोच काळोख म्हाका दोशीना आनी दोसूंक सोंसो ना. उजवाड आसल्या कडेन काळोख येताय खंडीत. देखून हांवें जायते फावट सांगलां न्ही की उजवाड काळोखाक सोदून गेलो खंय, काळोख मेळोंक ना खंय. कोण सोदून गेलो? उजवाड काळोखाक सोदून गेलो खंय, काळ्या मनशाक न्ही, कापऱ्याक न्ही. उजवाड काळोखाक सोदून गेलो खंय, काळोख मेळोंक ना. मेळटाय? उजवाड आयलो म्हणटाना काळोख पानन दे. देव उजवाड आनी त्या उजवाडा मुखार सैतान काळोख, वय मो पानन दे पदराड. जोहांचें पयलें पत्र 1:5 ऐका. 1 John chapter 1 and verse 5. आमी ताचे तावन आयकल्लो आनी तुमकां परगट करता तो संदेश हो. देव म्हळ्यार उजवाड. देव म्हळ्यार वस्ते रितीन गुंडायन तुमकां आयको मेळटा. देखून म्हजी शिकवण आसा जिविताचो उजवाड म्हणून, आयका ती युट्यूबार. देव म्हळ्यार उजवाड आनी ताचे थंय
ताचे ते ताचे ते काळो कुसना काळो कुस्स ना तो संपूर्ण उजवाड आणि तसो उजवाड आमच्या ते आसा जाल्यार खंयचो काळोख तुका लागीं येवंक शकचो ना भाव भयणी देखून ताच्या अवस्वर 1:7 कितें म्हणटा ऐका जो पयलें पत्र वचवे 1:7 पूण देव उजवाडान असलेले बरे. देव उजवाड जावन उजवाडांत असलेल्या बरी आमी उजवाडान आमी जियेताव उजवाड जाल्यार जावन उजवाडान जियेताव तर आमी एकामेकाच्या एकवटांत आसाव म्हण जाले. उजवाडान मात एकवट काळोखांत एक खोट आयकोना तुमी उजवाडांत एकवट काळोख आसलो जाल्यार एकल्या आनी एकल्या मारता दिता हां तुमी केल्यात कोण कोणाक मारता समजत आहे बरी एक व्हिडिओ पळयला हांवें क्रिस्मसा पयलें एक बरें हांगा वय घाल्या चारय कुशींनी आनी माती की केलें म्हणटा ती दुकर आसा पळय दुकर लोळ्ळ्यार कशी जाता तशी माती केल्या आनी एका दुकरा पिल्याक सोडला आनी सुमार जाण हे कापरी तांच्या दोळ्यांक बांदल्या उपरांत आनी दुकरा पिला दरीचे तुमी करूंक वचनाकात वो दुकोर सुमार एक 10-25 जाण आसात सगळ्यांच्या दोळ्यांक बांदला कोणाकय धरूंक जायना दुकरा पिला धरच्या बदला एकामेका धरता ते दुकराचो फायदन वडच्या बदला आनी कोणाचो फायदन वडटा ते काळोखान तशें जावचें उजवाडान जाल्यार दुकरा पिलाक न्ही दुकऱ्याच्या बापायक सोडा दुकऱ्याचो बापय कोण दुकोरलें न्ही ओडलो दुकोर राय दुकोर उजवाडांत इतले जाण आसतना सगळ्यांनी धरूंक जाता की ना एकल्यान पांयाक फाटलो पांय धरलो आमी सेमिनारींत आमकां दुकोर धरूंक आसले मारूंक आसले कातरूंक आसले आनी पयले वचून फाटलो पांय धरचो फाटलो पांय धरन वाडटा ना वाट पडटा आनी पडलेत ताच्या दुकराचेर दुकोर पडल्या बरी दुकराचेर पडले मागीर एकल्यान पांय दामून धरन सोंडी बांदून पांय दोनी बांदून मुखले पांय बांदून घालो मुसाळ कोत्ता तुमकां हां आनी येलो खंय आनी सुरी घालून आमकां कांता घालून खंय पोटाक न्ही हांगा घालून कातरूंक घाले मागीर पोवली दोन रागात आतां तुमी दुकरां मारूंक वचनाकात म्हाका आपयनाकात मारचें सोडलां खावचें सोडलां काळोखांत हें पळय जाता भाव भयणीनो पूण उजवाडान तुजो आनी म्हजो एकवट म्हणटा देवाचे उतार देव उजवाडांत आसल्या बरी आमी उजवाडांत आसां जाल्यार आमी एकामेकाच्या एकवटांत आसाव म्हण जाले. हो उजवाड न्ही आत्मीक उजवाड खरो एकवट जोडीचो जाल्यार जेजून दिल्लो तो उजवाड दैवीक उजवाड सर्गीचो उजवाड आमी जोडीचो आनी त्या उजवाड्या विशयान इतल्यो शिकोवण्यो तुमी आयकल्या कालच्या दिसाय मौना नितळ आमच्या काळजां नितळ चिंताप नितळ उलोवणें नितळ आमच्यो करण्यो नितळ ना स्वार्थ ना गर्व ना अहंकार ना भेदभाव तेन्ना मात वो एकवट कशें म्हळ्यार तुमी कालच्या दिसा हांवें काल एक ल्हानसो उलो दिलो न्ही गी आजी उलो दिता तुमकां भाऊ नवीन काल ताची सर्जरी जाल्या तकलेची जाल्ल्या उपरांत तें ब्लड क्लॉट काडलां ताज्या उपरांत तो बरो जावन येता खंय पूण आमच्या मागण्याची गरज आसा आमच्या कुमकेची गरज आसा आनी खालच थोड्यांनी म्हाका भायर मेळून फादर कशें धाडचें खंय धाडचें कोणाक दिवचें दिवंक आसल्यार दिया ना तुमकां वॉट्सॅपाचेर धाडटा हांव गूगल पे जाय जाल्यार या तांचे अकावंट डिटेल्स जाय जाल्यार सबार जाणें म्हाका विचारले एकवट पळया ह्या दुबळ्या कुटुंबाचो जावं तो एकलोच जावं पुरो इस्कॉलच्या भुरग्यांक ताज्या ल्हानशे गाडयेर वरतलो आनी तोच दिसपडटलो ताज्या भुरग्यां खातीर कुटुंबा खातीर जोडटलो अशें जालें ताका अवघडांत ताजी मिस्टेक न्ही फाटल्यान येवन ताका आपटलें खंय तें केदाळा पर 31 तारखेर आनी भाव हांवें म्हणलो 31 तारखेर जायतीं जाणां मेल्यात खंय कित्याक पोरण्या वर्सा आमी खंय आसले हांव 3 दीस उजवाडांत आसले पूण संवसारी लोक खंय आसलो गम्माता मारून आसलो देखून कोणे येवन पळय उजवाडाच्या मनशांक दसूंक जाता जाल्यार एकवटांत आसल्या भाव भयण्यांनी कशें पळय सहकार दिला मोग दाखयला देखून कालचें कलेक्शन जावं दी आयचें कलेक्शन जावं दी तुमचें भेटवण्या वेळार आनी तुमचें उदारपणाचें दान आमी सकट ताका धाडटले हो एकवट आमचो एका दिसाक मात न्ही केन्नाय देखून पाटी वचता तुझे दोळे उबार आनी भोवती दिश्ट दिश्ट घाल
सगळीं एकठांय जावन तुजेशी येतात. देखीन हांव हे उतार कितलें सत म्हणलें हांव जाणा बाबा. सगळीं येतात. पोच्या 3 दिसांचे रितर तुमी जाणात गोंयांत तावन आयल्यात, मैसूर तावन आयल्यात, बेंगलोर तावन आयल्यात, थंय कोप्पा तावन आयल्यात, नाशिक तावन आयल्यात, मागीर आमच्या हांगा मंगळूरच्या कर्नाटकाच्या दुसऱ्या जाग्यार तावन आयल्यात. खंय खंय तावन येतात. दोळे उबान पळय. कोण पर्यंत येतात ऐका. पयस पयस तावन येतात. पयस पयस तावन येतात. उजवाड आसल्या कडेन. खंय मोग आसा थंय. खंय देवाक महिमा जाता थंय. वडोले ह्या भयणीने मागणें केलें. सोम्या तुका खंय महिमान जाता थंय मात्र म्हाका येवंक फाव कर. खंय तुका महिमान जायना थंय म्हाका वरी नाका म्हणून. आयकोना तुमी. खंय तुका महिमान जातात त्या जाग्यार मात्र म्हाका येवंक फाव कर. आनी खंयसर तुका महिमान जायना थंयसर म्हाका वचोंक नाका. आनी त्या उजवाड आसा शिंपळ्यान गी राष्ट्रां येतात. पयस पयस तावन येतात. तुजे पूत आनी तुज्या दुवांक हांडीर बसोवन हाडटा. मात्र न्ही. पुतांकी, दुवांकी, बालश्यांकी. आतां बालश्यांक सोलोंक जाता कशें हाडीचे. आनी तितके व्हड जालां तर तांकां सोलोंक जायना. सोलोन सोलोन पुरो जाल्यार खंय बसयतात. केन्ना उकलूं ना तुमकां. कांद्यार बसूंक ना. ह्या दिसांनी कांद्यार बसून वोवचें हांवें पळोवना. आमी ल्हान आसतना आमकां कांद्यार बसयताले आनी अशें हात धर ना न्ही घाटी सोडोंक की घाटी इको जेवसोंक की घाटी आनी खंय बसाक वचत जाल्यार थंय घाटी अळके घाटी. तें काल करताले आमकां बाब ह्या व्हडल्या बाबांनी कांद्यार बसून व्हरताले. बरें ल्हानांक हांडयेर बसून हाडटाले. हें पळोवन तूं परजळीत जातली. आनीक परजळी जाताली. दिवंक आनीक दिया वय की न्ही. हांगा तुमी पळयला हांगे हांगा हॉल बरो आसतना तुमी पळयले आमची उर्बा उमेद. मात्र सगळ्यांची सेवेंत आसल्या सगळ्यांची उर्बा सडटा गी देंवता. इतलो लोक आयला कसो सुजारसूंचे म्हणून भोंवतात गी. एक वर न्ही सगळो सकाळीं 8 तावन 4 वरां मातसो तूं शिकोवन दी म्हळ्यार रेडी आसा ती. कोण म्हाका ती देख 1-2 तुमी करा म्हळ्यार तयार आसात. उर्बा सडटा भाव भयणीनो. आनी तुजें काळीज उडतलें. तुजें काळीज उडटलें आनी रुंद जातलें. पळय न्ही वय की न्ही. उजवाड तुवें जोडिल्लो हेरांकी मेळटाना आमकां संतोश गिदूक. संवसारी मनशाक ताका लॉटरी उठली म्हणटाना म्हजी लॉटरी गेली न्ही तांकां दूख वय मू. पण हांगा तशें न्ही. आत्मीक देणी तुका मेळिल्ली हेरांक मेळटाना. म्हाका मेळिल्ली जानवां ह्या भावांक मेळटाना म्हाका व्हरता संतोश. ना जाल्यार तुमकां लायकांक म्हणजे हांवें बेजार करनाकात लायक म्हणल्या खातीर. आय लायक देखून लायक खंयसरी आसात गी. खंयसरी संपूर्ण तरान हर एक तूं हांगा ह्या एका जाग्यार सोडून तुमकां शिकोवन दिवंक जावं दी गायन करूंक जावं दी म्युजीक जावं दी हांगासर खंयच्याकी जावं दी. कोणाक मुखार दवरला. कोण आसा तो हांगा ह्या जागात न्ही गे. दर म्हयन्यांत गी कोण पळया न्ही गे भाव भयणीनो. देखून उजवाड सडटा सडटाना हांगा कितें बरयलां. तुजें काळीज उडतलें. तुजें काळीज उडटलें आनी रुंद जातलें. रुंद जातलें. कित्याक दर्याची संपत्ती तुजेशी वाडटली. भाव भयणीनो हांव सांगता तुमकां हांगासर तुमी हांगा येवन साक्ष दिताना तुमी हांगा येवन देवाचें उरतात. तुमी उबे रावन मागणें करताना तुमी उबे रावन गायन करताना म्हजें काळीज फुलता हांगा. तुमचे मदें तुमकां कशें बघता हांव नेना. आमकां संतोश संतोश. आज ताका लाभला संतोष. ताका मेळ्ळा मोग. ताका मेळ्ळा समजोनी. ताका लाभल्या जानवाय. हा सतान ताका सुटका दिल्या म्हणलो संतोष. काळीज संतोशान उठतलें मात्र न्ही. कित्याक दर्याची संपत्ती तुजेशी वाडटली. हांव सांगता न्ही हाच्या पयलें सांगलां 29 वर्सांत हांव ह्या कामांत हांव सांगता आमी ह्या उजवाडांत चलतना संपत्ती आपशीन येता. दर्याची संपत्ती तुवें सोदून मेळची गरज ना. या कोणाक अपील करची गरज ना. कोणाक बरोवची गरज ना. कोणाक फोन करून सांगची गरज ना. दर्याची संपत्ती तुमी जाणात गे. आदल्या हप्त्यांत एक एका देवळांत खंय एक एका मस्जिदीन खंय ते मेजूंक तांकां टायम मेळोना. तितलो पयसो पडला खंय करोडांनी. म्हळ्यार सर्त कितें. खंय तावन आयला तो. भांगारी आसलें खंय रुपे आसलें खंय किलो कितलो इल्लें ग्रॅम्स न्ही किल्या लेखान. खंय तावन आयलां तें. हांगा आमी बॉक्स दवरिना भिये नाकात. दवरची गरजी ना. कित्याक
कोणाक जेजुतान बरें जालां, कोणाक शांती समाधान मेळ्ळा, संतोष उल्हास मोग मायपास मेळ्ळा, कोणाक तांची पिडा गुण जावन कोणाक भावार्थांत देजून हाडला. आपशेंत उदारपणान हर एक कामां हांगा जातात. खंयच्या की आमी केन्नाय कोणाक वत्ताय केल्ली ना. बदलाक पाप बिरमोचें तूं नाका नाका, तुका दिवंक जावचें नात, आसलें तें सुदारचें म्हणून आमी सुदारसून आसा. जाल्यार आतां परच्या 3 दिसांनी आमी कोणाक अपील करूना, पूण 3 दिसांनी गोंयांत हांव आयिल्ल्यानी एक दीस सगळ्या जेवणाचो खर्च पळयलो, बेंगलोरच्यान आयिल्ल्यानी एका दिसाचो खर्च पळयलो, आमचो आजो बाबा डेनिस असो आनी प्रेसिल असो, काजर असो, 40 आनी 4 वर्सांचो वार्षिक खर्च म्हणून एका दिसाचो तांणी पळयलो. आमी कोणाक सांगूंक ना. दर्याची संपत्ती तर तुजे सशीन येता म्हणटा देवाचे उतर. म्हळ्यार ताज्या माना खातीर, ताज्या महिमे खातीर हें काम हें मिसांव मुखारसून वचच्या खातीर संपत्ती तुजे सशी येतली. राष्ट्रांची ग्रेस्तकाय तुजेशी येतली. म्हळ्यार न्ही सगळी ग्रेस्तकाय. आज मनीस ग्रेस्तकाय सोदून संवसारा फाटल्यान गेला न्ही, पूण ह्या उजवाडान तूं जियेता जाल्यार ती ग्रेस्तकाय तुका सोदून येतली. देवाचें उतर सांगता ग्रेस्तकाय तुका सोदून येतली, राष्ट्रांची ग्रेस्तकाय. ताजो मात दुरुपयोग जावन नजो. कित्याक म्हळ्यार पयलो देव देव देव, मागीर दुडू दुडू जाल्यार मागीर तूं जाताय साडू. तशें जावं नजो. पूण देवाच्या कामाक म्हाका समजना. आतां हें आतां 29 वर्सां हांव ह्या सेमेंत आसा, म्हाका समजना हे कित्याक अशें अपील करता. देवाचें काम करतले आनी अपील करूंकूच ना भाव भयणीन. गरज ना. खरेंच तूं देवाचें काम करता जाल्यार, देवाक मानवाचें तूं करता जाल्यार खंयचेंच कोणाक लागीं विचारची गरज म्हाका पडोना आनी पडची ना. पूण म्हाका परतून आयलो अशें करूंक आसा, तें करूंक आसा, सगळें देवाचें उतर सगळ्या संवसाराक परगट करूंक आसा. तूं परगट कर, उजवाडा सशी लोकांक येशें कर, वाटूक ती कर. आपशेंत राष्ट्राची संपत्ती तुजे सशी येतली, ग्रेस्त तुजे सशी येतले आनी राय तुजे सशी येतले. येताना कितें हाडटलें मागीर आमकां आयच्या शुभ वर्तमानांत आयको मेळटलें. कितें तांचें आसलें तें जेजूक दितले. कित्याक वडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सर कित्याक जाय, सोमी म्हजें वर्तें दाय, ताका खंयचें सरे जाय. वडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सर कित्याक जाय, सोमी म्हजें वर्तें दाय. कित्याक ताजे वनी वर्ती ग्रेस्त काय ना. जेजूक आपणावचें आपले त्या ग्रेस्त काय वर्ती ग्रेस्त काय ना. पावल म्हणटा न्ही की फिलिपिकारांक बरोवन हांव 4 आनी 19 कितें म्हणटा. फिलिपियन्स चॅप्टर 4 वर्स 19. जेजू क्रिस्तांतय जेजू क्रिस्तांत कितें आसा. तुमकां आसलेले धराळ संपत्ते धराळ वरवीं संपत्ती आसा की कोणा कडेन. आनी तुमी भीक मागतात आनी कोणा कडेन. तुमी काले भीक मागतात कोणा कडेन ना तांचे कडेन. जेजू क्रिस्ताच्या धराळ संपत्ते वरवीं म्हजो देव म्हजो देव सर्व तुमच्या गरजांक उदारपणी पावतलो. उदारपणी पावतलो. म्हज्या हर एका गरजांक उदारपणी पावला. हांव सांगचें न्ही तुमकां इतले 4-5 कडेन इतले देवाचें काम मुखारसून व्हेलां आनी जाय पुरतें लोकांक कितें जाय सगळें उबारलां. खंय सरी म्हाका रीण काडूंक पडोंक ना. खंय सरी म्हाका कोणा कडेन खाण घेवन काम करूंक पडोना, पडचें ना. बाबा आतां दी मागीर तुका फाटीन दिता ना. कित्याक जेजू क्रिस्त आसा ती धराळ संपत्ती त्या वरवीं म्हजो देव सर्व तुमच्या गरजांक उदारपणी पावतलो. उदारपणी पावता. कितेंच उणें जायना. देखून राष्ट्राची संपत्ती तुजी सशी येतली आनी कितें सकट येतलें. करी हिंडा हिंडानी कशी पळया न्ही हिंडा हिंडानी येतली खंय. करी करी म्हळ्यार गुत्ता मग करी न्ही तुमच्या कायलेची. करी करी केमेल वंटे म्हळ्यार त्या काळार थंय दुसरें नात. घोड्या चलनात खंय. गालपांत घोड्यांक चलोवंक जाता रेवेंत. कोणाक चलोवंक जाता थंय व्हडले पांय आशिल्ल्या कर्यांक. खरी हिंडा हिंडानी येतली. तुजो गांव भरतली. देखून तुमी त्या घरांच्या पेस्ताच्यो इमाज्यो पळयल्या. आतां इमाज्यो दवर आमी सांगना हांव पळयल्या. गर्दनाच्या गोठ्यार कोणाक दवरता थंय गोड्यांक गे. गोडे दवरले पळयल्या तुमी. ते गोंयान तांच्या कुशीन वंटे वंटे. ती खरी हिंडा हिंडानी येतली खंय म्हळ्यार तांच्या गांवांत कर्यांच्या पाठीर पुरे सामान घालतले. कशें पळय हांगा आमच्या इंडियाच्या नॉर्थ इंडियात गाडवाच्या पाठीर घालतात न्ही.
ह्या हांगा पयलीं आमच्यो बैल गाडी आसल्यो गाडयेर घाल निंगी तशें ही डायन आनी करी येतालीं कितें घेवन येतालीं मिदियानाची आणि एफाची तरुण करी ती तारून करी काही म्हातारी करी न्ही सोलोंक जायनातली करी न्ही थारून खरी भांगार आणि दुंप हाडून कितें घेवन येतली भांगार घेवन येतली दुंप घेवन येतली शेबातावन सगळी येतली आनी पळय शाबातावन येतली आणि सर्वेस्पराची स्तुती करतली आज बांबनी उतार कितलें सत पळया उजवाडांत आमी आसा तर लोक खंय खंय तावन येतलो आमोसाच्या बुकांत आमी आयकतात न्ही आवासर 8:11 एमोस चॅप्टर 8:11 येतलो एक काळ येतलो एक वेळ जर आमी उजवाडांत आसाव तर आमी मोगांत आसाव तर आमी एकवटांत आसाव तर आमी सोम्याच्या एकवटांत सतांत जियेताव तर ऐका तुवें कोणाकी खंय सरी तुवें दैवीक मिसांव आमच्या कामाचें एडवर्टायजमेंट कोणी खंय सरी पळयल्लें आसा जाल्यार सांगा टीव्हीर जावं दी खंय सरी आसा व्हडलो थंय दुसऱ्या संस्थेच्या मुखार पळया केदे केदे बोर्डात आनी कोणा कोणाचे फोटो कित्याक कशें आपयचें पडटा उजवाड आसल्या कडेन खरेंच देवाक महिमा जावच्या जाग्यार कोणाक सापोवची गरज ना भाव भयणीनो कशें पळया सैतानाक महिमा जावच्या जाग्यार कशें हारी हारीन येतात तुमी पळयतात म्हूण ह्या दिसांनी वय मग खंय सैतानाक महिमा जातात हांव नांव काडिना हारी हारीनी संवसारी लोक वता वय मू त्याच भशेन खरेंच देवाक महिमा जातात वय तर त्या जाग्यार तुवें आतां एका घडयेक न्ही आतां येत्त म्हयन्यांत वेगळी ते हारी हारीनी लोक जातलो 5 दीस सगळे वर्स मागीर थंय बारगाल येतलो तशें न्ही खंयसर देवाक महिमा जाता थंयसर वर्सभर केन्नाय आपोवची गरज एडवर्टायजमेंट घालची गरज कोणाकी सांगून घेवन येवची गरज पडची ना आतां मास वय येतले दीस उलयता तो सर्वेस्पर त्या दिसांनी हांव देशाचेर दुकोळ धरतलो पळया न्ही येतले दीस हांव देशाचेर दुकोळ घालतलो लोक बुकेतलो पूण जेवणाक न्ही खाणाक न्ही लोक तानेतलो पूण उदकाक न्ही बगार सर्वेस्पराचे उतर आयकून उतराक लोक तानेतालो उदकाक न्ही लोक बुकेतालो उंड्याक न्ही सरस्वताचे उतार आयकूंक दर्यातावन दर्या पर्यंत आनी पळय बरयलां दर्यातावन दर्या पर्यंत ती लोकोन वेतली बे ऑफ बेंगॉल तावन अरेबीक दर्यो आसा न्ही थंय तावन खंय तावन येतलीं गुजरात तावन येतलीं तिशीन तावन हांगा वेस्ट बेंगाल तावन तेने येतलीं लोकोन येतलीं उत्तरेतावन उदेंती पर्यंत आनी काश्मीरात तावन कन्याकुमारी गेल्ल्या बरें उत्तरेतावन उदेंती पर्यंत ती भोंवतली भोंवन येतलीं सोदून येतलीं सर्वेस्पराचे उतर ती सोदतली कितें सोदतली तितलेंच देवाचें उतार सोदून येतलें उजवाड सोदून येतलें मोग सोदून येतलीं जिवीत सोदून येतलें सत सोदून येतलें खंयसर एकवट आसा तो एकवट सोदून येतली देखून हांवें तुवें आमी कांय चिंता करची गरज ना तकली दाडोवची गरज ना उजवाडांत येया उजवाडांत रावा आनी त्या उजवाडाक साक्ष जाया कशें आमी वचता जुवां सुवांजेला वचवर 1:7-9 ऐका उजवाड तो न्ही आसलो पूण उजवाडाक तो साक्ष जावन आसलो कोण ऐका जुवां सुवांजेला वचवर 1:7-9 हो मनीस साक्ष दिवंक आयलो हो मनीस साक्ष दिवंक म्हणून मात्र आयिल्लो आपणा मारिफात समेस्तानी सतमांचाक उजवाडा विशांत साक्ष दिवंक म्हण तो आयलो उजवाड तो नाही आसलो जुवां बाबतींत उजवाड न्ही बगार उजवाडा विशांत साक्ष दिवंक म्हण मात्र तो आयलो हांगाय भाव म्हणे आमी उजवाड जावन आमचे सशें आपोवचें न्ही आमी तो उजवाड जिविताचो उजवाड कोण जावन आसा जेजू त्या उजवाडाक हांवें तुवें आमी साक्ष जायचे उजवाड तो न्ही आसलो उजवाडा विशीं साक्ष दिवंक म्हणून मात्र तो आयिल्लो मुखार हर एक मनशाक उजवाड हर एक मनशाक मनीस जाल्यार हर एकल्याक ना धर्म ना जातकात ना ग्रेस्त दुबळो ना व्हडलो धनी ह्या गुलाम ना हर एका मनशाक तुका आनी म्हाका आमकां उजवाड आयतलो हें गरजेचें तुजी मत उजवाडाचें म्हजी मत उजवाडाचें आमच्या सर्वांची मत मन आवड उजवाडायचें हर एका मनशाक उजवाड येतलो खरो उजवाड संवसार येवचो आसा तो संवसारांत आसलो उजवाड कोण देखून सांगलें संवसाराचो उजवाड
जेजू जावन आसा तो उपकार जेजू जावन आसा संवसाराचो उजवाड जेजू जावन आसा मोगाचो तो उपकार जेजू जावन आसा माया काकलो ताची जावन आसा धाकट्यांक जावन येता जेजूस म्हजो देव जेजूस म्हजो जीव काळी गायता ताका हांव गायता ताचे नांव जेजूस म्हजो देव म्हणून सगळो गा आसायचे तशें हर एकल्यानी जेजे क्लस उजवाड खरो उजवाड सगळ्या संवसाराक उजवाडावचो एकलोच तो आतां पाटी हेच्या पयल्या वचपाक जालें गी निमा निवळ शेबातावन सगळीं येतलीं आनी सर्वेस्पराची स्तुती करतलीं. आनी अशें उजवाडाक आयिल्ल्या उपरांत सरस्वतीची स्तुती जातली बामणी न्ही सेवकाची न्ही संस्थ्याची न्ही जाग्याची सभाज आनी यात्रीक जागे म्हणून पूण शेतां म्हणून आनी थंय उबारलेल्या त्या संवसारी व्यक्तींक स्तुती करतात ना सर्वांनी मेळून सगळ्यांनी मेळून कोणाची स्तुती करीचे सरस्वतीची स्तुती सरस्वतीची स्तुती स्तुती कर सौम्याची धनिया देवाची स्तुती कर रायाची रायाची स्तुती कर सौम्याचे धनिया देवाची स्तुती कर रायाची आणि जे कितें पयलें ह्या वचपान आमी आयकलें आज कशें तें सत जालां आयच्या शुभ वर्तमानांत आयकुया माते वचो शुभ वर्तमान आनी ह्या वचो 2 वळी 1:12 उदेंतीचे ज्योतिशी पळया न्ही आमी मनीस इतले पिशे गी ह्या दिसांनी संवसारी मनीस ज्योतिशा लागीं येतात पळय की न्ही तुमी गेल्यात कोण ना पयले आतां येतात म्हूण सांगून हांवें आमच्या जिवितांत हात दाखोवंक आनी कळ्ळें न्ही बलमे सारूंक वारा भविश्या पण हांगा शिका न्ही ह्या ज्योतिशांक तावन शिका आमी ज्योतिशां सरशी येचे न्ही हे ज्योतिश कोणा सरशी येतात म्हळ्यार अर्थ कितें ज्योतिशांकी कोणाची गरज केदे व्हडले ज्योतिश ह्या संवसारांत आसूं दी केदे व्हडले प्रॉफेट ह्या दिसांनी बाबा व्हिडिओ थोड्यान म्हाकाय फॉरवर्ड केला 2024 प्रवाद खंय ह्या प्रॉफेट तांचें नांव दिलां प्रॉफेट जेजू आयिल्ल्या उपरांत प्रवादी नात भाव भयणीनो जेजू आयिल्ल्या उपरांत प्रवादी म्हणलें एब्राहिम बरयल्या पत्रांत अवस्वर 1:1 सांगता हे प्रवादी म्हणटात तांकां पयस दवरा खाली शिस मात्र ह्या अपोस्तल मात्र ह्या ताजे पटलावदार मात्र ह्या ताका साक्ष दिवचे साक्षीदार मात्र ऐका एब्राहिम बरयल्या पत्र अवस्वर 1:1 आदी मागा परत्यान आणि सभारतरांनी प्रवाद्या मुखांतर देव आमच्या पूर्वजां लागीं उलयलो प्रवाद्या मुखांत पयलें उलयला पूण आतां शेवटीच्या काळार पूण ह्या शेवटींच्या काळार आपल्या पुता मारिफात तो आमच्या लागीं उलयला आतां संपूर्ण जर पुता मारिफात उलयला देखून प्रवाद्यांची गरज ना तुका आनी म्हाका आमकां प्रवाद्या मुखांत केल्लो प्रवाद कितें जाला संपूर्ण जाला कोणातय जाला आतां आमी काली जुवां बाप्तिस्ता बरी उजवाडाक साक्ष जायचे मोगाक साक्ष जायचे सताक साक्ष जायचे ते सर्गीच्या राजाच्या सर गुटांक मिस्तेरांक दुसऱ्या वचपांत आयको मेळटलें सांग पावल म्हणटा न्ही हो गुट सगळ्या जाती कातीक आज उगडाप जाला म्हणून देखून हे ज्योतिशी येतात ऐका ज्योतिशी जेजू जुदेया प्रांताच्या बेथलेहेम शहरांत जल्मालो तवळ हेरोद राजवट चलयतालो पळय संवसारी मनीस व्हडो सांगलें राष्ट्रां काळोखांत आसात आतां समजायचें तुमकां हेरोदी राष्ट्रांचो तो राजवट चलयतालो आनी काळोखांत आसलो ऐका जेजू जल्माल्या उपरांत उदेंती तावन थोडे ज्योतिशी जेरुसलेमाक येवन विचारले सांगना थंय राय आसा पूण काळोखांत आसा पूण उदेंती तावन ते एक ज्योतिशी थोडे ज्योतिशी म्हूण सांगलां ते एक राय म्हणून हांगा आमी सांगलां कितले म्हणून हांगा बरोवंक ना उदेंती तावन थोडे ज्योतिशी जेरुसलेमाक येवन विचारूंक लागले जुदेवांचो राय जावच्याक जल्माला तो भुरगो खंय आसा पळय आनी तांकां कळीत जालां
जुदेवाचो राय जावचो आसा तो भुरगो जल्माला खंयसर जल्माला सोदून येतात. कोणा सोदून येतात? हेरोदाक न्ही, संवसारी रायांक न्ही, जेजूक सोदून येतात. ते ज्योतिशी जेजूक सोदून येतात जाल्यार आमी कोण भाव भयणी म्हणजे आता तांकां ज्योतिशाक सगळें कळीत आसलें न्ही गे. जाल्यार थोड्यांनी विचारलें आसा ज्योतिशांक कळीत आसलें जेजू खंय जल्मा मागीर ते हेरोदासाशी कित्याक गेल्ले म्हण थोड्यांनी म्हाका सवाल विचारलेले आसा. ते ज्योतिशांक सगळें कळीत आसलें वय मू जल्म आता म्हण कळीत आसलें खंय सर म्हण कितें कळीत नासलें देखून ते येवन पावल्यात खंय जुदेया प्रांताक. आनी जुदेया प्रांतांत खंय सर म्हणून ते हेरोदीच्या रावळेराक वचून ताका विचारतात. उदेल्ले तें ताचे नेकेत्र आमी देखले आनी आमी ताका नमस्कार करूंक म्हणून आयल्या. या ज्योतिशांक हाडलें कोणें जेजूसाशी? पळया पळया ह्या ज्योतिशांकी जेजूसाशी हाडलें कोणें? उदें तिच्या आनी आमी पट्टू नेकेत्रांव थंय उमकाळयता हर एका वर्सा. तुमच्या नेकेत्रान कोणाक जेजूसाशी हाडलाय? ती नेकेत्रां तुका जेजूसाशी हाडिनात. मोळबार कितली नेकेत्रांत हाडल्या ते तुवें आनी हांवें आमी जायचे त्या नेकेत्र. तो उजवाड आमी जोडीचे नेकेत्रां बरी आमी परजळाचे आनी त्या नेकेत्रांनी ह्या ज्योतिशांक जेजूसाशी हाडल्या बरी तुवें आनी हांवें आमी नेकेत्र जावन हेरांक जेजूसाशी हाडिचे वरीचे. ही नेकेत्रां काळून कांय फायदो ना भाव भयणी. देखून हांगा तुमी पळयतात ही सतां म्हाका कळीत जाल्ल्या घडयेंत ना खंय सरी गर्दनाचो गोटो न्हय खंय नेकेत्र खंय ना जिगी बिगी लायट. साबार जाण विचारलें आसा तुमकां क्रिस्मस नांगी म्हणून. बाबा आंड्रूक विचारलें तुमगेर नांगी आसा भितर आसा खंय काळजांत आसा. आमचो जेजू गोठ्यान जल्मोंक ना. आमचो जेजू खंय जल्माला? म्हज्या काळजान जल्माला. काळजान म्हज्या मनान म्हज्या जेजू जेजू तूं ये रावोंक. वय तो येता रावोंक उजवाडा रुपार सता रुपार मोगा रुपार काकुलते रुपार कुरपे रुपार आत्म्या रुपार जिविता रुपार. तुजें तें आसा जाल्यार तुका सोदून येतात. आमी ताका नमस्कार करूंक म्हणून आयल्या. कित्याक आयल्यात? कोणाक नमस्कार? हेरोदाक न्ही. हेरोदाक दाखयले मुस्कार मात्र. कोणाक नमस्कार? नमस्कार महिमा सरपद वेदार. नमस्कार महिमा सरपद वेदारा. ताका नमस्कार करूंक आमी आयल्या. देखून ह्या ज्योतिशांत आमी शिकया ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना खंयच्या ज्योतिशांक आमी वयर दवरचें नाका, रायांक वयर दवरचें नाका, कितलो दनयांक वयर दवरचें नाका. बदलाक तांचे बरी आमी कालते जावया सोदून वचून जेजू मेळ्ळा तर जेजूक नमस्कार करूंक कशी वरया. हे आयकून हेरोद राय सगळो घाबरलो. पळय संवसारी मुख देखून संवसारी मनशांक मान तांकां जाय. आमी देवाक दिलो मान. आमच्या धार्मीक क्षेत्रांनी अशेंत आसा. आमच्या धार्मीक क्षेत्रांनी अशेंत आसा. पयलो मान तांकां दिया मागीर भितर वचू. पूण आज तांणी आमी सगळ्यांनी मेळोन वय मू वय की न्ही ह्या जाकांनी श्रेश्ठ ह्या जाकांनी सगळ्यांनी मेळोन कोणाक नमस्कार करीचे? तांणी मुखार वसायचे आनी हेरांक तांणी वाट दाखयचे. पयले नमस्कार हांव करता म्हज्या फाटल्यान तुमी येवन नमस्कार करा म्हणून. कोणाक? या नमस्कार कर, या नमस्कार कर, या नमस्कार कर या धन. धन्यासो धनी तो रायांसो राय तो वैजांसो वैज तो देवांसो देव तो सगळ्या मनशाकडो असो सोमी सोडवंदार तो ताका नमान. ताका नमस्कार करूंक आमी आयल्या. हे आयकून हेरोद राय सगळो घाबरलो आनी तेच परी सगळें जेरुसलेम. पळय न्ही ताजी धर्न हल्ली. कित्याक जेजूक वळखल्यार म्हाका मेळचो मान, म्हाका मेळचो स्थान, म्हाका मेळचो दुडू आनी मेळना म्हणून. आज संवसारांत पुजारी तशेंच जाल्यात. पुजारी म्हळ्यार समजाता म्हणून पुजा करचे. खंयच्या देवाची पुजा केल्यार पयलो मान तांकां तांकां मेळाचे म्हणून. कोणाक मेळाचे? सगळ्या काळजा मनां सक्तेन कोणाक महिमा जायचे. त्या जाणां मात्र भाव भयणी न्हू. तो एकवट आमी जोडटा मात त्या एकवटांत आमी आसतना कांयच तुका म्हाका आमकां उणें जायना. खंयच्या रितीन उणें जायना. तवळ हेरोदीन प्रमुख याजकांक आनी लोकांच्या शास्त्रांक सांगाता आपयलें
आनी क्रिस्त खंय जल्मोचो आसलो ह्या शास्त्रांक आपयता तो, ह्या जागांक आपयता, पूण हे ज्योतिशीत जेजूक वळखून गेल्यात इल्लो खालतो जालो जाल्यार ज्योतिशा कडेन विचारतालो न्ही. पूण ताचो मतलब दुसरो. शास्त्रां कडेन कित्याक, ह्या जागां कडेन कित्याक विज्ञान करतल्यात तुमी? कित्याक कित्याक तो विचारता? ताका वचून नमस्कार करूंक गी? म्हजो जागो, म्हजो स्थान, म्हजो मान, म्हजें सिंहासन आतां आनी एकलो घेवचो आसा, देखून ताका लागड काडया म्हणून न्ही. जाल्यार देव उगडापें करिना. तुजें कुशदें मन इल्लें तरी आसा, तुजो इल्लो स्वार्थ आसा, तसल्यांक सर्गीच्या राजाचे गुट मिस्तेर देव कळीत करिना, उगडापें करिना, खंडीत करिना. इल्लो तरी स्वार्थ तुजो आसा, इल्लो मान तूं आशेताय, इल्लो स्थान तूं आशेताय, या इल्ली महिमा तूं आशेताय, खंडीत जावन देखून वडोल्यांक सांगलें ताजी महिमा तुजेर परजळाची जाल्यार तुवें त्या उजवाडांत येयचें, त्या उजवाडांत तुवें आसा जाय. पण हांगा हेरोदांत हांव शिका. हेरोद कितें करता? गुटमोळ करता. पूण ह्या ज्योतिशांत जावन आमी शिकया, ते कालते जातात आनी जेजूक सोदून वेतात. पूण वय खबर काडटा आनी खंयसर तो जल्माता म्हणलें ताका कळीत जाता. एका खंयसर तांणी सांगलें, जुदेयाच्या बेतलेम शहरांत, कित्याक प्रावाद्यान अशें बरयल्लें आसा, आनी तूं जुदा प्रांताच्या बेतलेहेमा, जुदाच्या मुखेल्या मदें तूं बिलकूल अति ल्हान न्हय, कारण तुजे तावन उपसतलो एक फुडारी इस्रायलाक म्हजे परजेक चलयतलो गवळी. पळय न्ही, फुडारी गवळी, सगळ्या परजेक चलोवचो गवळी, एका काळाक न्ही, सगळ्या सदां काळ. कोण तो? सोमी म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणेना, सोमी म्हजो कांयच म्हाका. तो गवळी मात्र न्ही, तो फुडारी कितून पर्यंत तुका पावयता? खंय मुसा पावयता? संवसार मनीस तुका खंय पावयतात? मिस्त्रेक आनी खंय. पूण वो गवळी तुका आनी म्हाका आमकां खंय पावयता? शांतीच्या बंदराक हांव पावता, शांतीच्या बंदराक, ससनाच्या जिवेताक तो पावयता. तो पुढारी. ह्या हाका तुमी जेजूक पुढारी म्हण स्विकार केला जाल्यार तो तुमकां फुडें व्हरता भाव भयणीन, फाटीं वरिना. तुमच्या हर एका घडये जिवितांत तुमकां मुखार व्हरता शिवाय ಮುಂದೆ ಹೋಗುವೆನು ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನೊಂದಿಗೆ, ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ. हाज्या पयलें तुमकां सांगिल्लें आसा, पोरी कोणें एकल्यान सांगलें, आपयल्यार पाटी येतात गी फादर, म्हाका पाटी वचोंक आपोवंक ना, म्हाका मुखार वचोंक विंचला आमचें. साबार जाणांक आतां तुमी बसले थोडे आशेतात कोण ना, आनी फाटी येजय खंय संवसाराक, आनी फाटी येजय खंय संस्थ्याक, आनी फाटी येजय खंय. भाव भयण, ह्या पुढाऱ्याक तूं वळखले जाल्यार तो तुका खंय व्हरता? फुडें व्हरता, मुखार व्हरता. तो पुढारी, मुखेली, मुखार वर्सो मुखेली, फुडें वर्सो पुढारी. देखून ह्या पुढाऱ्याक हांवें जोडल्या घडयेता, ह्या गवळ्याक हांवें आपणेल्या घडयता. तो म्हाका चलोवंत आसा, फुडें व्हरूनच आसा. फाटीं केन्नाय ताणें सोडूना म्हाका, एक घडी फाटीं वचोंक सोडूना. देखून ह्या पुढाऱ्याक, ह्या गवळ्याक तुमचो कन्न घेया. आनी वो हेरोद कितें करता? तो हांगा ज्योतिशांक तवळ हेरोदीन ताका कळ्ळें अशें बरयलां म्हणून आतां ज्योतिशांक ही खबर कळीत आसा. ज्योतिशांक तो वरे विंगड कुशीन आपयता न्ही. आनी ते नेकेत्र तांकां दिश्टी पडली वेळ घडी तांचे तावन समजोन घेतली. पळया कितलो मतलाबी, पळया गुटमोळ, पळया संवसारी मनीस. नेकेत्र दिश्टी पडिल्ली घडी कित्याक? त्या घडये जेजू मनीस कशें लेख घालता पळया. ती घडी लेखाक धरता, ती घडी. उपरांत ताणें तांकां बेतलेहमाक धाडले म्हणून वसा आनी बाळकाची 17 सोदना करा. तो तुमकां मेळटस हांगा येवन म्हाका खबर दिया. सारकें गी, तो मेळटास म्हाका खबर दिया म्हळ्यार ताजें मन सारकें आसलें गी. कुशदें मन वयमू पळया न्ही गी भाव भयणीनो. ताजी मतलब कितें म्हणटा, मसलाब म्हणटा आमी, ह्या गुटमोळ म्हणटा आमी, ताजी मांडणी म्हणटा आमी. केलां ताणें योजन. म्हाका सांगा खंय आसा म्हणून सांगिल्लें तर कितें जातें?
बदलाक ते ज्योतिशी येतात मागीर तुमकां आयको मेळटा स्वप्नांत तांकां लास्ट 3 निमाणी वळ ताच्या पयलें जायत म्हणटात आनी वेतात पूण रायाचें उतर आयकून ते भायर गेले. तेदुआ उदेताना तांणी पळयल्लें तें नेकेत्र परत्यान तांच्या राया मुखार सोशी येताना ते नेकेत्र लिपलें खंय. राया सोशी येताना ते नेकेत्र देखून तुमी जेजूच्या वाटेन जेजू सोदून येताना एक नेकेत्र तुमकां वाट दाखयतना त्या नेकेत्रांतून तुमी पयस गेल्यात संवसाराक पयलीं गेल्यात ते नेकेत्र तुमच्या पयस गेल्या म्हणटाना भाव भयणीनो तुमी सुकल्यात वाट. हेरोदासाशी येताना ते नेकेत्र तांच्या जावन लिपलें वय की न्ही. तशेंच उजवाडाक तुमकां आपण वरचें नेकेत्र तुमी ताजो फाटलाव करून येताना त्या नेकेत्रा पळोवन मुखार मुखार वताना जर तर संवसाराक तुमी फाटीं गेल्यात ये पळय हेरोदिसाशी गेल्या बरी आनी ते नेकेत्र तुमच्या जिवितांत तुमकां वाट दाखोवन जें नेकेत्र तुमकां सुकलें म्हणटाना परत्यान तुमी संवसाराचे काळोखाचे. पूण हांगा तांचें मौन सारकें आसलें देखून परतून तें नेकेत्र तांकां उदेलें वाट दाखोवंक. देखून जायत्यांक तुमकां कळीत जालां आमकां जेजू सरशी येवची वाट उक्ती केल्ली अर्दार कोणींग आमकां जावं पुरो आमकां पोसलायलें आनी आमकां भायर घालें आनी त्या नेकेत्रांतून आमी पयस गेल्या. जेजू सरशी आमकां हाडलेल्या ह्या वर्च्या नेकेत्रांतून आमी पयस गेल्या. मागीर आमी संवसारांत येणे तेणे कितें संपणो नासल्या वेळार परतून तें नेकेत्र तुका वय तूं सोदून येताना तें नेकेत्र तुका परतून खंय व्हरता जेजू सरशींत व्हरता न्ही संवसाराक. देखून ह्या ज्योतिशांक पळय ह्या नेकेत्रान खंय हाडलें ते वचून खंय वचून रावता ऐका. शेकी बाळोक आसलो त्या जागे वयर वचून रावले. जेजू सरशींत व्हरता न्ही आनी कोणा सरशी. देखून भाव भयण उजवाडांत आसल्या तुवें आनी हांवें खरेंच आमी उजवाडाची भुरगीं वय जाल्यार आमी सगळ्यांक हेरांक हाडिजे जेजू सरशी न्ही कोणा सरशी न्ही सेवाका सरशी. देखून जायते फुड्यान सांगलां ही नंबर आनी दिवंक वचनाकात सेवाकांची ह्या कोणाच्या सेवाकांचे नंबर इसार नाकात. हांवें सांगलें न्ही आदल्या हप्त्यान देखल्यार म्हाका फोन करून विचारलें निम्मा सभेಯಲ್ಲಿ ನನಗೆ ಸೇರಬೇಕು ಸೇರಿಸ್ತಾರಾ म्हणून ಕೊನೆಗೆ ನಂಬರ್ ತಿಲ್ಲ ಅವ್ರ ಹತ್ರ ಹೋಗಿ ಮಾತನಾಡಿ म्हणून ದೈತಿ ಫೋನ್ ಆಯ್ತಾ ತೊಡೆ ಬಿಡಿ ಮಕ್ಕ. ನಾನು सांगले ಯಾರನ್ನು ಸೇರಿಸುವುದಿಲ್ಲ ಇಲ್ಲಿ ಬಂದರೆ ಅವರು ಮಾತ್ರ कोण तो एकलो असल्या पुरो. देखून तुझे आनी म्हजें आमचें काम काल हांवें सांगलें फिलिपान नातानायला कोणा सरशी येलें पेद्रू सरशी ना आंध्रू सरशी स्टॅनी सरशी ना बा विक्रमा सरशी ना ना विजय सरशी. फिलिपान नातानायला कोणा सरशी आपण हाडलो दाखले आसात पळय पुस्तकांत. देखून तुका कोणाक आपण हाडीत जाल्यार कोणा सरशी आपण हाडाय ए आनी पळया कोणाक फादर जेरीक न्ही अशें पयलीं एकलो आयिल्लो न्ही केंच्यानी करे म्हजो फोटो तो कोणाले पळयतो तुमचो फोटो हांवें दवरला म्हज्या पॉकेटीन सदां हांव तुमकां पळयता म्हणून. कांय फरक पडना कोणाचो फोटो दवरना. देखून हे जेजू सरशी खंयसर जेजू आसलो थंयसर वचून रावले आनी जेजूक पळयतस उपरांत नेकेत्राची गरज ना तांकां ऐका भाव भयणीनो. जेजू सरशीन तूं पावलाय तर जेजूक तुवें वळखलाय तर जेजूक तुवें आपणायलाय तर जेजूक तूं आतां कितें नमस्कार केलाय तर ऐका नेकेत्र पळोवन ते भोव चड संतोष पावले. थंय घरान भितर सरून तांणी बाळकाक ताचे आवय मोरये सांगाता देखलो. जेजूक मेळिल्ले उपरांत नेकेत्र लिपलें गेलें गरज ना. ते बाळका मुखार ते सर पडले. बाळकाक ताणें नमान केलो खंय आतां सांगतना बेजार करना मोरयेक न्ही बेजार करनाकात सारकें आयका देवाचें उतर थंय कितें केलें ताणें आनी सरपडोन ताका नमस्कार केलो. कोणाक नमस्कार केलो तांकां न्ही जुजेच्या हांगा येंच ना नांवच ना तुल्ले तो पळय पळयत पुस्तकांत जुजेचें बाळकाक आनी ताच्या आवयक म्हणा पूण नमस्कार केलो कोणाक खाणीक अर्पिल्यो कोणाक. हांव कित्याक सांगता म्हळ्यार देवाचें उतर आमी गुंडायन नियाळ करिना. देवाचें उतर खरेंच नियाळ केल्यार मोरी पळोवन आसा हे ज्योतीश येतात आपणाक न्ही ह्या बाळकाक नमस्कार करतात. तेंपलांत मरी आनी जुजेन जेजूक भेटयल्या वेळार तो सिमियांव मोरये विशयांत उलयना कोणा विशयांत उलयता
ती अन्ना म्हणले ते आसले तेंपलांत 84 वर्सांत हांव न्हू प्रायाची पयलींच विधव जाल्ली ती कोणा विशयांत उलयता तूं थोड्या फुडें आमी खाली जेजू कुत्त मुखार दोन जेजू कुत्त महिमान देवन उलयता आनी थोड्यांक हांगा किची किची जाता सारकें समजून घेया तांणी वचून त्या बाळकाक नमस्कार केलो उपरांत आपली दिरव्याची चिलां उक्ती करून तांणी ताका अर्पिल्यो काणिको तांणी तांकां कितें पळय कसल्यो काणिको तांकां कितें मोलादीक म्हणलें तांचें म्हणलें तें जेजूक दितात कितें तें अर्पिल्यो त्यो काणिको भांगार दूंप आनी रक्तांबळ देखून सांगलें जेजू तूं म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगासो जेजू तूं म्हजो जेजू तूं म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगासो जेजू तूं म्हजो भांगारा प्रासर सदां काळबासो मोतयां प्रासर मोलासो भांगारा प्रासर सदां काळबासो मोतयां प्रासर सदांच मोलासो सुर्यावळणी सर सदांच परसळसो जेजू तो म्हजो म्हाका सदांच मोगास सुर्यावळणी सर सदांच परसळसो जेजू तो म्हजो म्हाका आपणाक कितें फाव जालो मान महिमा सकड जेजूक वळखतना आमी समर्पीत करूंक शकता मान ताका महिमा ताका पदवी ताका वडवीक ताका राजवटकी ताका न्ही आमकां आनी संवसारांत आसतना आमी ताका दिल्यार मात्र थंय तो उंच उबारलेल्या वेळार थंय आमी पावलेलो आमकांय ताज्या गोपान घेतलो ताका किच्चीत आमकां नाका मान आनी महिमा आमकां स्थान देखून सो निमाणें कितें आसा निमाणें वळ ह्या ज्योतिशांक परतून देव सत्राय दिता वसा नाकात ते फाटीं त्या हेरोदासाची त्या संवसारी मनशां सरची तुमकां घुसपट गुंदळ करन तुमचें कितें वाटो जेजूशी आयिल्ल्या तुमकां परत जेजून पयस करच्या सरशी वसा नाका म्हणटा आयका पूण हेरोदीसरशी तांणी पाटी वसा नये देखून म्हणून आज ही समजून घेया तुमकां जेजू सरशी हाडलां तरी जेजूक तुमी वळखल्या नंतर कोणी तुमकां जेजूतान पयस करता जाल्यार तांचे आयका नाकात भाव भयणीन कोणी ते जावन दीत भाव या भयण घोव या बायल हेरोदीसरशी तांणी पाटी वसा नये म्हणून देवान तांकां स्वप्नांत ताकीद दिल्ल्या दुसरीच वाट धन आपल्या गांवाक ते पाटींग गेले वचना ते हेरोदीसरशी केदो ओडला हेरोद राय हे ज्योतिश ताजी हुक्म पाळीची आसली पण सत कळ्ळी जाल्यार पण ती हुकूम पाळूंक वचनात ते आपल्या गांवाक ते फाटींग गेले तुजें कारबार चलान आमचेर कित्याक रायांच्या रायाक आमी देखला आमी पळयला आमी वचून मेळ्ळ्या ताका आमी वळखल्या ताका आमी मान केलो नमस्कार केलो ताका आमी स्विकार केलो देखून रायांच्या रायाक आमी नावाड्या धन्याच्या धन्या आमी वाकन्या रायाच्या रायाक आमी नावाड्या धन्याच्या धन्या सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय सर्वेस्पराचे नवी येता ताका जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय सर्वेस्पराचे नवी आतां हें सत्व गुटू तुवें तुकाच दोवन घेवचो न्ही सांपावल कितें म्हणटा एफएस घरां बरो न्हू वचपा 3 वळी एकतान सो आमी हर एकल्याक दिवंक आसा काल आमी म्हणलें न्ही गोटवो मोव गासो सर्वांग जेसो गासो एकवट मोव गासो ससनाक तो बाळसो गोटवो ते गासो सर्वांग जेसो आतां आयका देखून सांपावल म्हणटा हो गोट जावन उरो नजो हें सत परगट जायचे ऐका हेर जातींच्या मदें पावलासो वावर देखून मेळ्ळ्या सांगा जेजू सुसोमी म्हणून मेळ्ळ्या सांगा जेजू खंयच्या धर्माचो स्थापक न्ही तुका उजवाड जाय जेजू दिता शांती जाय जेजू दिता मोग जाय जेजू दिता म्हणून सांगलें जायना म्हाका दिला देखून तूं दी ताका उजवाड दी मोग दी शांती दी समाधान दी संतोष दी तुजें बरेंपण तुजें बऱ्यो करण्यो आनी पळय हेच खातीर तुमचे पासत हांव मागता हांव पावल हेर जातींच्या तुमचे खातीर
क्रिस्त जेजू सोखाईदी सगळ्यां खातीर एवढी जेजू वळखले आपण हेरांक की आमी कोणा सरशी हाडीचे जेजू सरशी हाडीचे कोणी ते जावन दी कोणी ते जावन दी आमी हाडीचे तांकां जेजू सरशी तुमच्या हितापासत देवान एदी व्हरती जबाबदारी म्हाका दिल्या म्हणून जेजू सरशी आयिल्ले आपण तुमच्या हिता पासत हित म्हळ्यार कळटा हिता म्हळ्यार बऱ्यापणा पासत तुमच्या बऱ्या जिविता पासत तुमच्या अजैता पासत तुमच्या जिविताच्या त्या संपूर्णकाये पासत तुमच्या हिता पासत देवान एदी व्हरती जबाबदारी म्हाका दिल्या म्हणून तुमी आयकोन आसूं देखून हें काम आमी कित्याक मुखार सावन व्हरता हें दैवीक मिसांव तुमच्या हिता पासत भाव भयण नाही खंयच्या उद्देशान सगळ्यांच्या हिता पासत जेजू तें आसा जिवीत म्हणून तें जिवीत म्हाका मेळना तें तुमकांय मेळना आमकां मेळना तें हेरांकय मेळना आमच्या तावन हिता पासत ही जबाबदारी हर एकल्याक आसा जबाबदारी हांगासरल्या आवय बापायक आसा ती जबाबदारी तुमच्या भुरग्यांक ती दिजे म्हणून आयज जायते सांगलां म्हाका मेळ्ळें पुरोन पयलें आतां नव्या वर्साक हांवें तुमकां उलो दिला पयलीं शुभ वार्ता कोणाक मेळाची आमच्या कुटुंबांत आसल्यांक पयलीं मेळाची तुज्या लागीं आसल्यांक पयलें मेळाची एक सुवार्ता मोरी दावली कोणा सरशी एलिझाबेथ सरशी ही सुवार्ता घेवन वो संतोष घेवन वो मोग घेवन इदा मागीर काकळूत घेवन वो एकवट घेवन वस पयलें तुज्या कुटुंबा सरशी आनी तांकां जेजूची वळख जेजूच्या मोगान तांकां पयलें हाड आमी कोणाक न्ही आमी जायचे पयलें बरी खबर आमचे सवय आसलेल्यांक आमच्या सांगाता आसलेल्यांक सांगाता जियेतेल्यांक आमच्या सांगाता जियेतेल्यांक आमी मोग दाखयना जाल्यार आमी मोगा विशयान व्हडलें शिकोवन दिवन कितें फायदो आमच्या सांगाता जियेतेल्यांक आमी दाया मागीर काकळू दाखयना जाल्यार हेरांक दाया विशयांत काकुळते विशयांत सांगून कितें फायदो पयलें सुवार्ता सगळ्यांक तुका हांगा पावल कितें करता ही वर्ती जबाबदारी म्हाका दिल्या हांवें आतां संक्षिप्त तरान बरयलां तशें देवान आपली गुपीत मांडावळ म्हाका कळीत केल्या पळय न्ही पयलें हो गूट आसलो आज गूट गी हें सांगा आतां तुका म्हाका आमकां उगडापें जाल्लें सत वय गी न्ही हो गूट गी हो मिस्तेर गी सांगा हें सत उगडापें जालां कळीत जालां सगळ्या संवसाराक कळीत जालां इसायाच्या बुकांत आवाजवर 9 वळी एक कितें म्हणटा एका आयझाया चॅप्टर 9 वर्स 1 काळोखांत चलतल्या लोकांक काळोखांत चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो देखून वो उजवाड सगळ्यांक भाव भयणीनो काळोखांत आसल्या हर एकल्याक खंयच्या नमन्याचो काळोख तुका दोस्ता तुकाच तूं विचार खंयच्याय नमन्याचो काळोख तुका दोस्ता जाल्यार काळोखांत आसलेल्या हर एकल्याक वो उजवाड पातकांत आसाय तूं तुका उजवाड घेवंक जेजू वाट तूं रिणांत आसाय देश सांडून भिरांत कावजीन आखांत घेवन आसाय त्या भियांतून भायर येवंक वाट जेजू हर एका तरान संपूर्ण तरान काळोखांत आसलेल्या लोकांन एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो उजवाड दिश्टीक पडलो जेजू तुज्या जिवितांत आयिल्ल्या उपरांत काळोख आसूं नजो खंयचोय काळोख आसूं नजो खंयच्या काळोखान तुका दसूंक नजो खंयच्याय काळोखा विशयान तुवें कितें म्हणटात भिवंक नजो साबार जाणांक उजवाडांत आसा साबार जाणांक हांवें सांगलां म्हाका हें दोस्ता तें दोस्ता तूं काळोखांत आसा देखून दोस्ता तुवें तो उजवाड जोडला जाल्यार कोणायकी भिवची गरज ना तो उजवाड काडून घेवन तुवें खंयच्या जाग्यार आसयत तो जागो सैतानाचें कालें जालें हें जावन दी म्हणटात न्ही सैतानाचें बुंयार जावन दी पूण तुजे कडेन उजवाड आसा जाल्यार काळोख धांवतलो उजवाड चलोवन सोना हांव तुमकां सांगता जावं हांगा जावं हेर जाग्यान खंयसर आमी उबारलां ती देवाच्या मना खातीर महिमे खातीर व्हरतो काळोख ते आसलो जायतो काळोख आसलो साबार जाण सांगले ना हांगा जीवघात केला हांगा कुणी जाल्या हांगा काले हांगा पळय भूत येता हांगा काले मात्र न्ही पयलींच्या रिती मंदिरांत साबार जाणांक दिश्टी पडला बेश्टायलां मातें धांवडयलां थोडे भियान गेल्यात सैतान तुका पोवन काळोखाक उजवाड आसा येवंक खंडीत जायना उजवाडा पळोवन काळोख तरता वैगी उजवाड तरता देखून तूं उजवाडांत आसा जाल्यार आमी काळोखा भियोवची गरज ना ह्या उजवाडाक हांवें तुवें आमी हेरांक हाडीत जाय हे विशीं तुमी वाचतना क्रिस्ताच्या गुटाची समजणी कितले संपूर्णयेन हांवें घेतल्या म्हणून तुमकां कळीत जातलें संपूर्ण तरान मेळ्ळ्या खंय ती समजणी हांवें सांगता म्हाका संपूर्ण तरान वो गूट कळीत जाला आतां ना दुबाव ना डावट ना लीव बिलीव यू लीव डावट कितले फावटी सांगलां हांवें वो गूट
ओ मिस्तर ही सतां कळीत जाल्यांत संपूर्ण तरान कळीत जाल्यांत कशें सांपावला कळीत जालें तशें तांच्या मार्फत आमकां कळीत जाल्यांत आदल्या काळार खंयचेच संततेक कळीत करूंक नातुल्लो हो गूट ह्या काळार देवान आपल्या प्रेरक आत्म्या मार्फत बागेवोन दमदूतांक आनी प्रावाद्यांक उगडला. साबारदानी म्हाका विचारलें फादर तुमकां कळीत जाल्ली स्वता तांकां कितें कळीत जावना म्हूण साबारदानी विचार म्हाका तरणाट्यांनी एकलो हांगा बसोवन आसा पोर आयज ती मेळोंक आयल्या म्हाका भाव हांगा रोशनान बसोन आसा तो विचारता तुमकां कळीत जाली हांरांक कित्याक कळीत जावनात आतां पावलाक कळीत जाली उरल्यांक कळीत जाल्ली पावलाक कळीत जाल्ले आपणान तो वगीत रावले ताका कळीत जाल्लें ताणें स जातीच्यांक हेर जातीच्यांक ताणें परगट केलें ना देखून तुका आनी म्हाका आमकां कळीत जाल्लें तें दांपून दवरूंक न्ही तें हेरांक कळीत करूंक देखून सर्वांक वो गूट आनी मुखार गूट न्ही वो आनी माने होस्त तो गूट सुवार्ते मार्फत सुवार्ते मार्फत म्हाका हें साथ आतां साबार जाणांक हें सवाल आसूं पुरो तुमकां कळीत जालें कित्याक हेरांक कळीत जावं ना हांगा आसा ताका जाप कशें कळीत जाता सुवार्ते मार्फत सुवार्ते मार्फत मात्र ही सतां एक गूट हे मिस्तर तुका आनी म्हाका आमकां कळीत जाता शिवाय संवसारी रितीन आमी भाशण आयकल्यार संवसारी रितीन संवसारांत कितें सगळें जाता त्या विशयांत आमी सरमांव आयकल्यार आमकां हें सगळें उगडापें जायना सुवार्ते मार्फत जुदे वासोवे हेर जातींची देवाच्या दायजाची सहा वारीसदारां कशें सुवार्ते मार्फत कितें जाता कितें घडटा कोण सगळीं सहा वारेसदारां जुदेव मात्र न्ही हेर जातीची मनीस हर एकली सुवार्ते मार्फत सत जाणां जावन आमी कितें जाता देवाच्या राजाचे वारेसदार जाता तुकाय वचूंक आसा म्हाकाय वचूंक आसा खंयसर सर्गीच्या राजाक तें आपोवणें आसा तें आपोवणें दिलां कोणें सर्गीच्या बापान कोणा मुखांतर आपल्या पुता जेजू मुखांतर तो जावन आसा वाट तो जावन आसा सत तो जावन आसा जिवीत ताजे मार्फत गेल्या शिवाय कोणाच्या न्ही बापा सशी वचूंक जायना देखून ह्या उजवाडांत रावूंक जियोंक चलोवंक ह्या उजवाडाक सागसावन आमी बरें आदारूंक ताजो आदार न्याशोध करपा मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.